आयज गोंय राज्यान गोवा टिचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट फाटल्या 2-3 वर्सांच्यान स्टार्ट केली. ह्या एलिजिबिलिटी टेस्टीक गोंयभरचे सगळे टीचर्स हांकां कंपल्सरी म्हणटात तशी ती अपियर जावन ती क्लियर करची पडटा. आनी हातूंत सरकारान कितें केलां तर SC ST जे भुरगे आसात आनी जे डिजेबल्ड भुरगे आसात तांकां 900 रुपीज फीज दवरल्या, वेरे जनरल कॅटेगरी आनी OBC हांकां 1800 रुपया दवरल्या. आनी दोनूय टेस्टी म्हणजे सायमल्टेनियसली टुगेदर जर अपियर जावपाक जाय म्हणजे डीएडाची आनी अलॉंग विथ बीएडाची जाल्यार SC ST आनी फिजिकली जे डिजेबल्ड भुरगे आसात तांकां म्हणटात तशे तेंच्यांनी 1500 रुपया दवरल्या, 1500 रुपया दवरल्या. आनी जनरल कॅटेगरी आनी OBC 3000 रुपया दवरले. आयज गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री जे एज्युकेशन मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हे वेळोवेळी आपल्या भाशणांतल्यान व्हडली म्हणटात तशी वक्तव्यां करतात, व्हडली आश्वासनां दितात आनी भुरग्यांक म्हणटात तशे एड्युकेशन सेक्टरान म्हणजे प्रमोशन करच्या खातीर वेगवेगळे स्किम्स सरकाराचे आसात, स्टुडंटांक आसात. म्हणजे CM म्हणटात तशे तांकां स्पेशल स्कॉलरशीप मेळटा, इवन मनोहर पर्रीकर स्कॉलरशीप मेळटा 30 लाखां पर्यंत फ्रॉम 8 लाख ऑनवर्ड्स टील 30 lakhs आयज गोंय सरकार दिता. आनी हे वेळोवेळी मुख्यमंत्री भाशणांतल्यान सांगता. बिईंग एन एज्युकेशन मिनिस्टर ह्या गजाली कडेन तेंच्यांनी लक्ष दिवप ही काळाची गरज आसा. 3-3 हजार रुपया न्यूली पास आउट भुरगे टीएड जाल्ले बीएड जाल्ले हांकां ही एग्जाम अपियर जावच्या खातीर हांकां फीज पे करची पडटा. दीस इज टोटली अ इनजस्टीस ऑन गोवन यूथ म्हणटात तशें. ताच्याय पलीकडे वचून आयज आमी अशें पळयतात की एक्स्ट्रीम म्हणजे मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो जर भुरगो जर घेतलो जाल्यार तांकां ही टेस्ट अपियर करच्या खातीर नावेली, फातोर्डा, कुंकळी ह्या भागान वचचें पडटा. म्हणजे ऑल द वे दे हॅव टू ट्रॅव्हल फ्रॉम मांद्रेम टू एक्स्ट्रीम साऊथ गोवा. इज इट फेअर? हांव कितें म्हणटा की नॉर्थाच्या भुरग्यांक प्रोविजन करात न्हू, मॅक्स टू मॅक्स टील पेंजीम, पोरवोरी, पेंजीम, म्हापसा. साऊथ गोवाच्या भुरग्यांक साऊथ गोवान घ्या. हे भुरग्यांचेर इनजस्टीस कितें? ऑल द वे तांकां म्हणटात तशें 5 उठून हे अपियर जावपाक वचचें पडटा आनी ते बी इन टायम जर ना पावले जाल्यार मागीर तांकां अपियर करपाक मेळना. सो हेचेर व्हडले घोशणा केले. एज्युकेशन सेक्टरान आमी व्हडली क्रांती हाडटले, भुरग्यांच्या शिक्षणा कडेन आमी वेगवेगळे स्कॉलरशीप दिता, इंट्रस्ट फ्री लोन दिता. अरे टीचर आयज गोंयचो फुडार घडोवपाक जे शिक्षण प्राप्त करतात त्या टिचर्सांचेर हे अशा प्रकारचे इनजस्टीस ते टीचर म्हणून भविष्यान आपले कार्य स्टार्ट करच्या पयलीं अशा प्रकारची इनजस्टीस कितें? आनी पासिंग सुद्दां जनरल कॅटेगरी जी दवरल्या ती हांवें अशें आयकलें की 90% तांकां मार्क्स स्कोर करपाक जाय. नो डावट जर सगळ्याच कॅटेगरीक जर सिमिलर जर तुमी जर दवरतात जाल्यार योग्य आसा. हेचेर खंय तरी म्हणटा तशें बिईंग एन एड्युकेशन मिनिस्टर गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान हेचेर रिवायव हे सगळो प्रोसेस रिवायव करप गरजेचें आसा आनी हेतून बदल हाडप ही काळाची गरज आसा. आनी जे भुरगे जे अनएम्प्लॉयड यूथ आसात जे आपले टिचींग प्रोफेशनान जे करियर करपाक सोदता तेंच्या खातीर हो सरकारान दिलासो दिवप ही अत्यंत आयच्या स्टेजीचेर ही गरज आसा आनी हाच्या कडेन सरकारान लक्ष केंद्रीत करपाक जाय.